साथे गीत गया A8 पेज 4 A8 पेज 4 Ci vedi sorria vedo cosa che sento smacca di dolore deve ci viso storno vedo deve ci vedo tu so osservo cerca tu viso ci colo tu so Svarmo cerca tu visvasci moncoroi Te face vedi sorio veta Cusial ca sontos maca di dolea Te face visvas toruna veta te face oveta बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन सर्वस्पोर तुमचे सोबे आसू तुमचे सोबे आसू आयज आमी जेसूच्या स्वर्ग प्रवेशाची दबाजीक परब समारंभताव देव बापान जेसूक मुनी सोयबान ह्या संवसारांत आपलो पयलो मिशनार कसो पाठयलो आपणाक दिल्ले कार्य ह्या संवसारांत पूर्णपणी सोंपयल्या उपरांत जेजू जो देवा कडसून आयलो तो देवा सोशी परतून गेलो पूण वेचे आदी आपले कार्य आपल्या शिसांच्या बुजांचेर घालता आनी तांकां पाठयता म्हजे शिस करात जेजूची ही आज्ञा पाळून आपोसल आनी दुसरे शिस आख्ख्या संवसारांत केले जेजूची बरी खबर परगटली जायते गोश्ट सोसले थोड्याक मार्तीरपण फावो जाले पूण तांणी जायत्यांक जेजूशी हाडून तांकां ताचे शीस केले आयच्या काळार आनी समाजांत जेजू आमकां जण एकल्याक पाठयता म्हजे शीस करात हे कार्य सोंपें दिसता पूण आयच्या समाजीक वातावरणांत ते तितले सोंपे न्हय कित्याक क्रिस्ती भावार्त उक्तेपणी परगटूंक जायना आनी दुसऱ्या धर्मांच्या मनशाक पवित्र सभेचे वांगडी करूंक आडकोली आसात ह्या खातीर आमी दुसऱ्याक जेजूचे शीस करतल्या जाल्यार आमी ताचे जिवे गवाय जावंक गरज ह्या वरवीं आमचे जिवीत पळोवन ती जेजूचे शीस जावंक आवडतली आनी वावुरतली तर आमी जेजूचे नीज शीस जावन ताका आमच्या जिवितांतल्यान गवाय दिवन जेजूक वळखनात तांकां आमी जेजूचे जिवे गवाय जावंक ह्या मिसाचे समारोपणेंत देवाचो आदार मागुया आनी आमचें जिवीत आमी जियेत आसतना संवसारी वस्तूंक आमी चड मोल दिवन आमी जियेल्या सुर्गींचेर आमचे दोळे आमी लावंक नात असल्या आनी सबार पदकांचो उगडास करून हे वेळार देवाचें काकलूत देवाचें बोगसणें आमकां मागुया देवाचे काकलोदीक उलो मारून सगळीं बरोबर म्हणुया हांव पातकी सोर पृथ्वीदार देवा आनी तुमकां भोवा भयणांनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता मनान चिंतून तोंडान उचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोड अपराध हे पासत बागयोन सदां सांग फार मरी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भोवा भयणांनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वस्परा देवा लागीं विनोदी कुरात म्हूण प्रार्थना मागतां सोर पदवेदार देव आमची काकळूत करूं आनी आमचीं पातकां बुकसून आमकां सासणांच्या जिविताक पावोवं आमेन Kyrie eleison, Kyrie eleison.
spor adevăr, surghi ceraia, sur pot vedea te va papa. Amitu că nu mă scăr curta, amitu că din vasta, tu ce tot voi bava pasat, amitu că va cânta. Jesu Christa, Papa Cha Eklats Buddha, Somya Deva, Deva Cheshiri, Duso Sarache Pakatai, Amchi Kakutkut, Tu Papa Cha Ustraposlar, amche magne, aigunke, kiteak povi, ratmia sangati, de papeche moimen, Jesu Christa, eklots tu povit, eklots tu ishvor, eklots tu polishvor. प्रार्थुया देवा आमच्या मैमेफोन बापा तुझो पूत जेजू आयच्या दिसा स्वर्गार चढून गेलो ताच्या स्वर्ग प्रवेशान आमचे मनशा सैमूच ताणें उबारून व्हेले ताची महिमा आमचेच मोहिमेचो भरवासो कित्याक तो आमचे मस्तक आनी आमी ताचे कुडीचे सांदे ह्या वडत्या गुटा पासत संतोसप्रीत काळसान आमी तुका दिन वाचता आनी ह्या संतोशान आनी बरवाशान आमकां सदां जियेशीं कर म्हूण मागता हें मागता आमच्या सोम्यान तुज्या पुता वरवीं तो करो दिव तुज्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेत आनी राजभोट चलयता सासणांच्या सासणांक दोनदुताच्या इतिहासा वेले वाचप मोगल थियोफील जेसून आपलो वावर सुरू केलो तेन्ना धावन ताका स्वर्गार उबारून व्हेलो त्या दिसा पर्यान ताणें सगळ्यो वस्तू केल्यो आनी शिकयल्यो आनी पवित्र आत्म्या वरवीं आपणें वेचून काडलोल्या धर्मदूताक ताणें आज्ञा दिल्यो ही सगळी खबर म्हज्या पयल्या पुस्तकांत हांवें बरोवन दवरल्या आपल्या कश्टा मरणा उपरांत आपूण जिवो आसा म्हूण जिनोस्वार पुरावे दिवन ताणें तांकां दाखयले 40 दीस तो तांकां दिश्टी पडलो आनी देवाच्या राजा विशीं तांचे कडेन उलयलो तांचे सांगाती जेवणार आसतना जेरुसाल्यांतले कुडसोरना जावंक पूण बापान केल्ले बासावणेक रावंक जेसून तांकां फरमायले ताणें सांगले ही बासावणी कसली ती म्हज्याच तोंडांतली तुमी आयकल्या जुआवान उदकाचें स्नान दिलें पूण तुमकां थोड्याच दिसांनी पवित्र आत्म्याचें स्नान मेळटलें ते सगळे जमलोले आसतना तांणी जेजू कडेन विचारलें सोम्या इज्रायलान तूं आतां नव्यान राजवटकी स्थापूंक वेताय जेजून तांकां जबाब दिलो बापान आपले पदवेन नेमलोले काळ आनी घडयो जाणो जावंक तुमकां पडले ना पूण पवित्र आत्मा तुमचेर देंवतलो तेन्ना तुमकां बळ मेळटले आनी जेरुसाल्यांत सगळ्या जुदेयांत आनी सामारियेंत आनी संवसाराच्या शिमा पर्यान तुमी म्हजे गवाय जातल्यात हें सांगल्या उपरांत ते पळयता आसतनाच जेजूक वयर उबारून व्हेलो आनी तांच्या दोळ्या मुखावेलो एका कुपान ताका लिपयलो तो चडून वेता आसतना ते आपले दोळे स्वर्गाक लावनूच आसले ओचीत धोवी आंगवस्त्रां घालून दोग मनीस शिसांक दिश्टी पडले ताणें म्हळें गालेल्याच्या मनशानो तुमी अशे स्वर्गाक नदर लावनूच कित्याक आसात तुमचे मदलो वयर उखलून व्हेला तोच जेजू तुमी स्वर्गार वेताना पळयला तसोच परतो येतलो देवाचें उतर हे देवाचे व्हड उपकार आमचो जबाब जातलो
संतोषाच्या उल्लासामध्ये देव चढ़ता सरकार सोकली म्हणया संतोषाच्या उल्लासामध्ये देव चढ़ता सरकार समेस्त वर्षांनो ताळ्यो पेटात संतोषाचे उल्लास सोडून देवाची वाकारणी करात कित्याक बोवर्त्या सर्वेस्पराचे मनशांनी भेन दवरचे सगले प्रितुमेचो वर्त राजा तो साबाब संतोषाच्या उल्लासामध्ये देव चढ़ता सरकार संतोषाच्या उल्लासामध्ये देव चढ़ता सरकार तुरतुरेच्या गणगणान सर्वेस्पर चढ़त वेता आमच्या देवाच्या मानाक वाजंत्रा वाजयात गाजयात आमच्या रायाचे मानाक वाजंत्रा वाजयात गाजयात साबाब संतोषाच्या उल्लासामध्ये देव चढ़ता सरकार आख्खे प्रितुमेचो राजा तो सगले तुमचे निपुणायेन ताच्या मानाक वाजंत्रा वाजयात राष्ट्रा वयर देव राजवत चलयता पवित्रतायेच्या शिवासनार बसून तो आपली राजवटकी चलयत आसा साबाब संतोषाच्या उल्लासामध्ये देव चढ़ता सरकार पागिवन पावलून एफेस्कारांक बरयलोले चिटीवेले वाचप बावा भयणीनो आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताचो देव मोहिमेवंत बाप ताची परिपूर्ण ओळख तुमकां मेळचे खातीर जाणवाय आनी उकटापे केल्ले गुटाची समजणी दिता तो आत्मो तुमकां दिवंक कसल्या उंच बरवाशाक देवान तुमकां आपयल्यात केदी व्हड मोहिमेची गिरेस्तकाय आपल्या भक्ताक ताणें दायज कशें सांबाळून दवरल्या आनी कसली मीठ मेर नासलोली पदवी आमा बावार्थ्या सवे ताचे बळ दाखोल करता हे सगळे तुमी ओळखूंक पावचे खातीर देव तुमच्या गिन्यानाच्या दोळ्याक उजवाड दिवंक जेन्ना ख्रिस्ताक देवान मेल्यांतलो पुनर्जीवन केलो सरकार आपल्या उजव्याक ताका बसयलो आनी सगळ्या परताना अधिकाऱ्या पदव्या आनी राजा वयर ताका दवरून ह्या आनी येवचो आसा त्या काळांतल्या कसल्याय नांवाचे सत्ते वयर ताका घालो तेन्ना ताणें ख्रिस्ता सवे ती आपली पदवी दाखयली ताणें सगळ्यो वस्तू ताच्या पांया तळा घाल्यो आनी ताका पवित्र सभेचें मस्तक केलो ती ताची कूड आनी सगळ्यो वस्तू सोपून करतल्याची भरती देवाचें उतर हे देवाचे व्हड उपकार उद्गार वचात सगळ्या राष्ट्रांतले शीस करतात संसार सोंप पर्यान हांव तुमचे सांगाती आसा सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं मातेवा परमणे जेजू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान महिमा तुका सोम्या इकरा शीस गालिलियाक जेजून आपणाक मेळूंक नेमलोल्या दोंगरार गेले ताका पळेना फुडें ते ताच्या पांयां पडले तोरी तांतले थोडे दुबावले जेजून फुडें सरून म्हणलें स्वर्गार आनी संवसारार बापान म्हाका सोगली पदवी दिल्या म्हणटोच तुमी वचात आनी हांवें तुमकां आज्ञा दिल्यात तितल्योय सगल्या देशांतल्या लोकांक शिकोवन तांकां म्हजे शिस्त करात आनी बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याची नावीन तांकां पवित्र स्नान दियात आनी सदांकाल होय संसार सोरोपुर्यान हांव तुमच्या
सांगाता आसा। जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे वाखाणी तुका क्रिस्ता। मोगाच्या इश्टानो, आयज आमचे पवित्र सोबेक एक व्हड दीस, कित्याक आयज आमी जेजूच्या स्वर्गावरणाची वो स्वर्ग प्रवेशाची दोबाजीक परब पाळटांव। जेजून आपलो संवसारांतलो वावर सोंपोवन आयज परतून एकदां तो बापाचे मोहिमेंत वांटो घेवंक वेता। जेजून आपलो वावर बरे भाशेन ह्या संवसारांत केलो आनी आतां तो बापाच्या उजव्याक बसूंक वेता। आनी हें सोत आमी दिसा दिसपोटी आमच्या सोत मानता, हें प्रार्थन उचातना आमी म्हणटांव। जेजूचो वावर हांगाच सोंपलो काय? आतां म्हजो वावर जालो, आतां तांचें कितें जाता तें जावं दी अशें जेजून म्हणलें काय? ना मोगाच्या इश्टानो, जेजूचो वावर हो हावेस हांगासरूच सोंपोंक ना। पूण आतां हो वावर तो दिता आपल्या शिसांक आनी आख्ख्या संवसाराक पाठयता। आनी आयज जरी तर आमी म्हणटांव आमी जेजूचे शीस, जाल्यार होच वावर म्हाका आनी तुकाय दिला। तर कशे भाशेन हो वावर आमी करचो काय आयच्या काळार? इश्टानो, ह्या आयच्या वाचपांचेर वो आयच्या विशयाचेर म्हजो नियाळ करतना म्हाका एका घडणेचो उगडास आयलो। दुसरें विश्व झूज, सेकेंड वर्ल्ड वॉ सोमतोच जापानांत खंय इंग्लीश शिकोवपाची वो पयले सुवातेर जापानांत एक अवघड परिस्थिती कशी उप्रासली, सगळें निसंत्रण जाल्लें। आनी ह्या वेळार जापानाचे अधिकारी खंय अमेरिका लागीं मागताले कोणूय दोग जाणांक धाडूंक आनी आपल्या तरणाट्यांक इंग्लीश शिकोवंक। पूण मोगाच्या इश्टानो, अमेरिकनांकूय दोन आपले मनीस जापानांत धाडले इंग्लीश शिकोवंक ह्या तरणाट्यांक। पूण जेन्ना ते जापानांत पावले तेन्ना जापानाच्या अधिकाऱ्यांनी खंय तांकां वॉर्निंग घातलें, पळयात तुमी हांगासर आयल्यात वो तुमकां आपयल्यात जाल्यार फकत इंग्लीश शिकोवंक, तुमी तुमच्या धर्माचें वो जेजू बाबतीन आमच्या लोकांक वो तरणाट्यांक कांय शिकोवचें न्हय, आनी तुमचेर तुमी शिकयतना आमी बारीक नदर दवरतले हांव। आनी खंय हे दोग मनीस हें वॉर्निंग घेवन आपलो वावर करूंक तांणी सुरू केलें। मोगाच्या इश्टानो, ह्या तरणाट्यांक खंय मोगान, समजिकायेन, ल्हानविकायेन, सगल्या बरेपणान तांणी हो वावर करूंक, तरणाट्यांक इंग्लीश शिकोवंक तांणी सुरू केलो। आनी मोगाच्या इश्टानो, एका वर्सान खंय एक अजाप कशें हें, एका वर्सान हीं तरणाटीं एका दिसा आपल्या जापानाच्या अधिकाऱ्यांशी वेतात आनी तांकां सांगतात, सर आमकां क्रिस्तांव जावंक जाय। आनी हे अधिकारी थोटाकले खंय, कित्याक तांणी ह्या दोगूय अमेरिकनांचेर बारीक नदर दवरलोली की देवाचें उतर हो जेजूक ते परगोडटात काय म्हणून। पूण अशें जावंक ना, पूण तरी आसना हीं क्रिस्तांव कित्याक जावंक सोदतालीं काय तरणाटीं? तेन्ना ह्या तरणाट्यांनी खंय तांकां जबाब दिलो, सर ह्या दोगूय मनशांनी आमकां जेजूची कांयच खबर सांगूंक ना, न्हय म्हूण ताणें आपल्या धर्मा बाबतीन आमकां कसलीच वड दाखयल्या। पूण आमी तांचे भाशेन जिवंक सोदता तें म्हणल्यार एकूच कारणाक लागून। जेन्ना जायते पावटी आमी तांचे लागीं विचारताले, सर तुमी आमचे सवें असले कांय बरे वागणुकेन कित्याक भोंवतात वो कित्याक ही वागणूक आमचे सवें इतली बरी दाखयतात? तेन्ना हे दोगूय भाव उचारताले आनी तांकां सांगताले, अशें करूंक आमकां आमचो धर्म शिकयता। आनी हें तांचें आयकून आमकांय हें क्रिस्तांवाचें जिवीत आपणावंक शें दिसलें। मोगाच्या इश्टानो, आयज म्हजें आनी तुमचें जिवीत ह्या दोगूय अमेरिकन भावां भाशेन जालां काय? तांणी एक उतर उलयनासतना वो जेजूचें नांव घेनासतना जेजूक आनी आमच्या क्रिस्तांवपणाक तांणी परगोटलें कशें काय आपल्या जिविताच्या देखींतल्यान? मोगाच्या इश्टानो, हे दोगूय जाले जेजूचे गोवाय। इश्टानो, असलेच गोवाय जावंक आमकां कितली संदी मेळटा काय
जावं ते आमच्या कुटुंबांनी, आमच्या घरकार घरकांनी सोवें, आवय बापाय सोवें, भुरग्यां सोवें, आमच्या शेजाऱ्यांत शेजाऱ्यां सोवें सोवें, आमच्या फिरगोजांनी, आमच्या वावराच्या जाग्यार आमी जेजू गवायकी दिवंक जाता. ल्हान ल्हान वस्तूंनी ताचीं तत्वां मुल्यां जिवन आयच्या वाचपांनी आमी भितर सरुया. आयज आमी वाचपां आयकल्यांत आयकल्यांत तीं देवाच्या स्वर्ग प्रवेशाचीं. म्हगेच्या इश्टांनो, पयलें वाचप आनी शुभ वर्तमानांत जायती सोयरी गोत वो सिमिलॅरिटी कशी आसा, कित्याक त्या दोनूय वाचपांनी आमकां जेजूच्या निमण्या उतरांची वो निमण्या कमांडाची खबर मेळटा. पयल्या वाचपांत धर्मदूताच्या इतिहासांतल्या तातूंत आमकां खबर मेळटा, जेजू आपल्या शिसांक आख्ख्या संवसाराक पाठयता आनी तांकां आपलें शीस करूंक, दुसऱ्या पोरजेक आपलें शीस करूंक तांकां उलो करता. आनी हें उलो केलो तेन्ना न्हंयच उतरांनी, पूण आपल्या जिविताच्या दर एका कोर्नेंतल्यान जिवितांतल्यानूच दुसऱ्यांक गवायकी दिवंक तांकां उलो करता. पूण हांगासर म्हाका पयल्या वाचपांत एक वस्त जी मानवली म्हणल्यार, जेन्ना जेजू स्वर्गार वचून चडून वेतालो तेन्ना शीस बाबडे वयर पळोवनूच आसले. जेजू गेलो पावलो स्वर्गार, पूण तरी आसतना हे शीस स्वर्गारूच दोळे लावन आसतले. आनी त्या वेळार ते दोग दूत वो दोग दादले ताचे मुखार येतात आनी तांकां विचारतात, तुमी अशेच स्वर्गार दोळे लावन कित्याक आसात? जसो जेजू गेला तसोच तो नव्यान परत येतलो. जेन्ना हे दूत तांणी अशें म्हणलें तेन्ना इश्टांनो ते म्हणूंक सोदताले काय, जेजू गेलो आनी जेजू परत येतलो, पूण ताचे आदीं तुमी वचूंक जाय संवसारांत आनी जेजून जो वावर दिला तो तुमी जिवितांत पाळूंक जाय. वो जेजूचें बरी खबर आख्ख्या संवसाराक पाठोवपाक जाय. हांगासरूच रावून न्हय, पूण संवसारांत वचून इन टू द प्रॅक्टिकल फिल्ड वेर इन जिजस वॉन्टेड हीज वर्ड टू बी प्रोक्लेम टू द एन्टायर वर्ल्ड. आनी म्हगेच्या इश्टांनो, हो वावर करूंक जेजू तांकां बिस्तो सोडिना, पूण तांकां प्रॉमीस कोता एक पावराची, आनी पावर म्हणल्यार पवित्र आत्मो जो तांकां आपले घोटायेन भोत्तलो. पूण ह्या पवित्र आत्म्याची खबर आमी फुडल्या आयताराक अदीक बरे भाशेन आयकतले हांव, जेन्ना आमी पवित्र आत्म्याची परब पाळटले हांव. आयच्या शुभ वर्तमानांतूय जेजूच्या निमण्या उतरांचीच आमकां खबर मेळटा. परतून एकदां जेजू आपल्या शिसांक पाठयता आख्ख्या संवसाराक. हांगासर आमी ताका म्हणटाव मिशनरी कमांड ऑफ जिजस, वेरीन ही सेंड्स हीज अपॉसल्स एंड ऑल हीज डिसायपल्स टू प्रोक्लेम द वर्ड टू द एन्टायर वर्ल्ड. आनी बो करून ही परगटणी तांच्या जिवितांतल्यान जावंक जाय आसली. आनी परतून एकदां म्हगेच्या इश्टांनो, होच जेजू आपल्या शिसांक बिश्टे सोडिना, पूण आपल्या आसण्याचें आश्वासन तांकां दिता. तो म्हणटा, संवसार सोरोपुऱ्यान हांव तुमच्या सांगाता आसतलो, भियेनाकात. आनी आयच्या दुसऱ्या वाचपांत जें भाग्योन पावलू एफेसकारांक चिटीन बरोवन म्हणटा, आनी एक थंयसर बोरवासाची खबर सांगता. आनी हो बोरवासो कसलो काय, तो म्हणटा, कसल्या उंच बोरवाशाक देवान तुमकां आपयल्यांत, केदी व्हड मोहिमेची गिरेस्तकाय आपल्या भक्तांक ताणें दायज कशें सांबाळून दवरल्या. म्हगेच्या इश्टांनो, आमकांय दर एकल्याक एक बोरवासो आसा. आनी हो बोरवासो कसलो काय, की एका दिसा ह्याच स्वर्ग प्रवेशांत आमी भितर सरतले हांव जेजू सांगाती आनी जेजूच्या मोहिमेंत वांटो घेतले म्हूण. पूण ताचे आदीं इश्टांनो, आमकां वावर दिल्लो आसा तो आमी पयलो करूंक जाय. आनी तो म्हणल्यार गवायकी दिवपाचो वो आमचो बावार्थ जियेवपाचो, आनी होच बावार्थ दुसऱ्यांक आमच्या जिवितांतल्यान दिवपाचो. आयज आमच्या जिवितांत आमी कितें व्हरुया, तीन वस्तू आमच्या मनांत दवरुया. पयले सुवातेर जेजूचें जिवीत वो वावर, आमचें जिवीत आनी वावर करुया. आमच्या गायनाच्या जिल्ल्यार कांय बरें गीत मेळटा, जेजू भाशेन आसचें हांवें उलयतना वावुरतना, जेजू भाशेन आसचें मनान हींच म्हजी प्रार्थना. होय मोगाच्या इश्टांनो, जेजून आपल्या जिवितांतल्यान आमकां पयलीं देख दवरल्या, आपल्या जे उतरांतल्यान कोर्न्यांतल्यान
कश्टांतल्यान त्रासांतल्यान आनी आखरीक मरणांतल्यान पुऱ्यान ताणें आमकां क्रिस्तांवांक आनी सगळ्या मनीसकुळाक ही देख दवरल्या गोवायकी दिवपाची. आनी हीच देख आमी आयज आमच्या जिवितांत आपणावंक गरज. आनी तेन्नाच की आमी हो भावार्थ दुसऱ्यांक दिवंक पावतले. हांव लातीन भाशेन एक म्हणणें आसा, नेमो दात क्वद नॉन हाबेत. म्हजे लागीं जे ना ते म्हज्यान दुसऱ्यांक दिवंक जायना. तर मोगाच्या इश्टानो, जोरी तर हांव एक बरें जिवीत जियेता जाल्यार हेंच जिवीत हांव दुसऱ्यांक दाखोवंक पावतलो. हांव एक बरो शिस्त जालो जाल्यार दुसऱ्यांकूय हांव जेजूचो एक शिस्त करूंक पावतलो. दुसरे सुवातेर जेजूचें जिवीत दुसऱ्यांचें जिवीत जावंक आमी दुसऱ्यांक गवायकी दिवंक गरज आमच्या जिवितांतल्यान. पाप साहेब फ्रांसीस म्हणटा, धर्म परगोटणी म्हणल्यार गवायकी. प्रोक्लमेशन मिन्स विटनस. आमी भावार्थ जो आमी घेतला तो आमी जिवंक गरज. आनी तेन्नाच की आमच्या जिवितांतल्यान आमी दुसऱ्यांक देख दवरतले. हांव मोगाच्या इश्टानो, भावार्थ जियेवप म्हणल्यार क्रिस्ताचें नांव घेनासतना, ओ क्रिस्त तूं क्रिस्तां म्हूण कसलीच खुणां दाखयनासतना क्रिस्ती तत्वां आनी मुल्यां तुज्या जिवितांत जियेवप. लिवींग आवर फेथ डजंट मिन्स दॅट वी हॅव टू यूज द नेम ऑफ क्रायस्ट ओ यूज एनी सायन्स टू शो दॅट वी आर क्रिस्टियन्स, बट रादर इट इज इनफ दॅट यू लिव द क्रिस्टियन वेल्यूज. तेन्नाच की आमी आमच्या जिवितांतल्यान दुसऱ्यांक गवायकी दितले. हांव आनी हें करूंक पावतले हांव जेन्ना आमी क्रिस्तांव न्हूयच फकत आयताराचें क्रिस्तांव जातले हांव, पूण आमी क्रिस्तांव 24/7 सगळ्या वेळार सगळ्या परिस्थितींत आमी जेजूचे शीस. आनी निमणे सुवातेर, तिसरे सुवातेर, जेजूचो वावर वो जेजूचें जिवीत जिवंक जेजूच जाता आमचो संगात. जेजूचें जिवीत जिवंक जेजूच जाता आमचो संगात. जेजू आपलो वावर करून आपल्या बापाशी स्वर्गा चडलो, पूण ताणें आमकां एकसुरी सोडूंक नात, पूण ताणें आपलो सांगात आमकां बासायला. आनी आयज पुऱ्यान आमी ताची शिसां कशीं दिसा दिसपट्टी तो आमच्या सांगाता आसा. तो आपलो वावर करून स्वर्गा चडलेलो खरो, पूण मोगाच्या इश्टानो तो म्हज्या आनी तुज्या जिवितांत आयज पुऱ्यान आसा. आमच्या सुखांत तशें दुखांत, पिडेंत तशें भलायकेंत, आमच्या कोश्टा त्रासांनी दिसा दिसपट्या जिवितांत तो आमचो आमच्या जिवितांत आसा. आनी हें आमकां पवित्र पुस्तकांतूच मेळटा. जेन्ना सावलूच्या जिवितांत जेजू पयलेच पावटी ताका मेळ्ळो दामास्काचे वाटेर, ताणें ताका म्हणलें, सावलू सावलू कित्याक तूं म्हाका पिडापीड दिताय. आमी जाणा भाग्यून सावलून केन्नाच जेजूक पिडापीड दिवंक ना. तो जेजू अशें कित्याक म्हणटालो काय? सावलून पिडापीड दिल्ली जेजूच्या शिसांक, जेजूच्या पाटलावदारांक. आनी जेजू हीं उतरां म्हणटा तेन्ना जेजू म्हणटा, आपणाकूच म्हज्या पाटलावदारांक दूख दिलें तेन्ना, पिडापीड दिल्ली तेन्ना तुवें म्हाकाच ही पिडापीड दिली. आनीक एके कडेन म्हणटा, जेजू जें ल्हानांतल्या ल्हानांक केलें तें म्हाकाच केलें. तर जेजू आमच्या सांगाता आसा, आमच्या जिवितांत तो चलता. तर ताच्या आसण्याचेर, ताच्या सांगाताचेर आमी पातेवया. आनी निमण्या सुवातेर म्हजो धाकटो नियाळ सोंपयच्या आदीं एक कंप्युटर लँग्वेजीन आयची आख्खो संदेश हांव सामरायज करूंक सोदतां. फर्स्ट ऑफ ऑल लेट अस लायक एन्ड सबस्क्रायब. लायक एन्ड सबस्क्रायब. आमी ही देवाचो संदेश जो आमच्या जिवितांत घेतला तो आमकां मानवलेलो करुया. लेट अस लायक दॅट. आनी ही खबर आमकां मेळटा देवाच्या उतरांतल्यान, आमच्या मागण्यांतल्यान, वो साबार वाटेनी. सो लेट अस लायक एन्ड सबस्क्रायब दीस मॅसेज. इतलेंच केल्यार पुरो ना, लेट अस डावनलोड दीस मॅसेज इन आर लायफ. ही आमच्या जिवितांत आयकल्यार पुरोच ना, पूण आमच्या जिवितांत ती घेवंक आमी जिवितांत जियेवंक गरज. आनी निमणे सुवातेर डावनलोड करून तुकाच दवरी नाका, पूण हो संदेश शेर कर. जाता तितलो शेर कर. शेर कर हांव म्हणिना आख्खो तुमी व्हडली व्हडली स्टेप्स घेवपाक जाय म्हणून, पूण ना, तुमच्या ल्हान ल्हान कोरण्यांनी जिविताच्या देखींतल्यान लेट अस शेर दीस गूड न्यूज ऑफ जिजस क्रायस्ट एन्ड लेट अस टेक क्रायस्ट टू द होल ऑफ द वर्ल्ड. आमचो भावार्थ आमी उचारूया सगळीं बरोबर म्हणून.
सतमंता देवाक सोर पृथ्वीदार बापाक स्वर्गारेन पृथ्वीच्या रोच नराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्या स्मृताक आमच्या सुम्यांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी संभावलो अंकवार मरितान सोलमलो पोंस प्लदाकाल ताणें कोस सोसले ताका कुर्सा जोडलो तो मेलो आनी ताका निकी पिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो सिसेस्ताक मेल्ल्यांतलो जिवून चलो स्वर्गांत चडलो सोर पृथ्वी द्वार देवपाच्या उसव्याक बसला तुवें तान शिव्यांनी मेल्ल्यांची मुनसुबी करूंक सतमंता पवित्र आत्म्यांक कातोलीक पवित्र सुबेक भक्तांचो एकटार पातकाचे भक्षणे कुडीचे जिवनपण शासनाचे जिवीत आमेन। आतां आमची मागणी भावार्थान आमी जेजू मुखार दवरुया। आमच्या पाप सायबान बिस्प सायबांनी पाद्रींनी आनी माद्रींनी क्रिस्ती भावार्थ्या सवे तशेंच दुसऱ्या धर्माच्या भावार्थ्या सवे बरे आनी मोगाळ गोवळी जावंक देवाचो आदार तांकां मागुया। आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी भारताच्या घटना प्रमाणे सगळ्या धर्माचे होक राखून आनी दर एका धर्माच्या भावार्थ्याक आपलो भावार्थ जेवंक आनी प्रचारूंक फावो तो तेंको दिवंक देवा लागी मागुया। म्हजे शिस्त करात ही जेजून दिलोली आज्ञा वेव्हारांत घालूंक देवाचें उतर वाचून नियालून आनी शिकून जेजूचे नीज पाटलावदार आमी जावंक आनी ह्या वरवीं सोर्गीचें सूख ह्या संवसारांतूच आमी भोगूंक पावंक देवाचो आदार आमकां मागुया। तुमी म्हजे गवाय म्हणून जेजून दर एका ख्रिस्ती भावार्थ्याक आपलो दोन पोटगोठणार केला तर दुसऱ्या धर्माच्या बाबा भयणांक आमचे जिविताचे देखींतल्यान जेजूचे शिश जावंक आमी जिवे नमुने जावंक देवा लागीं मागुया। सुर्गींच्या मोगाळ बापा भावार्थान तुज्या मुखार आमची मागणी दवरल्यांत आनी करीत भाशेन आमच्या काळजांत आमच्या मनांत जे मागणी आसा कोरोना व्हायरस हातूंतली आमकां मेकळीं कर बेगीनूच हें मागता हांव क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन। बिठोवणी वेळार कित घेवया C16 page 35 म्हज्या बाबा भयणीनूय आमचें बलिदान सर पृथ्वीदार देवा बापाक मानदात असलें जावं म्हूण मागात। हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदवाक सर्वेस्पर मानून घेवन प्रतिवंत बापा
तुझ्या पुता जेजूचो स्वर्ग प्रवेश समोरमून हो वाकणेचो योद्न आमी तुका समोरपिता. ह्या योद्नान तुका आमची कालती देणी भेटोवन आनी तुज्या मोहिमेवन जिवितांत आमकां वांटो दिताय तो घेवन संवसारी आशा आनी व्हडवीक सांडूंक आनी सर्गींच्या मोहिमेवन जिविताचेर आमचें काळीज आनी मन दवरूंक आमकां फावो कर. हें मागता हांव क्रिस्तां आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वस्पोर तुमचें सोवें आसूं. तुमचें सोवें आसूं. आमचीं काळजां उबारुया. आमी ती सर्वस्पराताय उबारता. सर्वस्पराक आमच्या देवाक दिन वासूया. हय अशें आमी करून फावो. सर्वस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवीदारान शासनांच्या देवा, सर्व कळी आनी सर्वताय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आयच्या दिसा सोमी जेजू मोहिमेवंत राजा पातकाचेर आनी मरणांचेर जैत फरून देवदूतांच्या जैता गायना मदें दोबाजान सर्गार चडून गेलो. देवा आनी मनशा मदें मोदेस्तो संवसाराचो मनसुबीदार आनी सुर्गींच्या दोलबरांचो दोनी. आमकां साणून वेचाक न्हय पूण आमचो बोरवासो जावच्याक जेजू आमचे मदलो तुजेशी बापा उतरून गेलो. जेजू पवित्र सभेचो ओरुम आनी मस्तक जंय तो गेला थंय आमी वचूंक आशेता. देखून पासकांच्या संसाराच्या नादार उलासता सगळो संवसार आनी सर्गींचे सर्व दोलबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार. बाबा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कोरम आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनीक रोगत. आपलेच कुशीन कोसमरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परी जेवण जातस ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वासलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस घेयात आनी आंतलें पियात, ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्या आनी सासनीक कोरोराचें हें रोगत. पातकांचें बक्षणें मेळच्याक तुमचे पासत आनीक समेस मनशां पासत तें वारोतलें, हें म्हज्या उगडासाक कुरात. बाबडताचो गुड परगटूया. बापा जेजूच्या मरणांचो आनी पुनर्जीवनपणांचो आमी भक्तीपणी उगडास करता.
आनी वो जिविताचो उंडो आनी सोडपणीची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फवो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रोगो शेवतले आमा समेजता पवित्र आत्म्या फोरफी एकठांय करून नम्रतायेन मागता सर्वेस्पराक प्रेत्मीचेर विस्तारले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनीक फ्रांसीस आमच्या भाग्योन बापाक फिलिप नेरे आमच्या गोंवळी बापाक आनी सगळे याज्ञिकी फोरका बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडोय पुनर्जिवनपणाचो भरवासो धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणांची काकूत कर तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरजळीत मुखामोड पळोवंक फावो कर आमा समेस्तांची दया करून आमी मागता अंकवार मरे देवाची माये संगाती भाग्यवन जिदेचो पोती भाग्यवन धर्मदूत आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी तांचे संगता तुजे महिमा गाफूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याचेसो फोरफी त्याचेसो सांगता त्याचेसो थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोतवेदार बापा सोरवंदनानी फय बफ तुका सासनाच्या सासना आनी आमची सगळी मागणी देवा मुखार दवरून भावार्थान जेजून शिकले मागणे बापाक उबारुया आमचे बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राय समकायू तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो गिरायस आयज आमकां दी आनी आमी आमचे स्कुलांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळणेंत पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सर्वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितान सवस्कय आमकां दी सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सडवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बर भाशेन ओतरेकतां तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय कित्याक राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासनाक सम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण जे पवित्र सभेच्या भावार्थाचे दिश्ट घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दिया तूंच तिका एकपटान सांबाळ जो जे ते राजवट चलयताय सासनांच्या सासनांक आमेन सोम्यांची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसूं एकामेकाक शांती दिवया देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कोर देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कोर देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती शेळेच्या जेवणांक आपयल्यान ती आमी सुभागी सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचे म्हाका फावो ना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली म्हज्या जेजू भोव पवीत संस्कारांत तूं सदां हाजीर आसा म्हूण हांव सत मानता सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करता जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आश येता ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून उत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागता म्हज्या काळजांतूच आसलेले परी हांव तुका वेंग मारता आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा तुजे सरशिलो कूड सरूंक केदीच म्हाका निर्मू नाका आमेन गीत घेवया D34 page 65
प्रार्थनिया स्वर्गींचा मोगाळ बापा, तुझ्या पुता जेजूक स्वर्गार उबारून आमचे मनशा सैंब तुवें तुजे मोहिमेक पावयलाय. आनी ह्या संवसारांत आसतनाच आमकां तूं तुज्या देवीक जिवितांत वांटो दिताय. तर आमच्या काळजाचे ओत्रेक आनी सगळें आमचें क्रिस्ती जिवीत दिसान दीस चड आनी चड तुजेशीं ओडून व्हर, हें मागता हांव क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. आयज आमकां देवाचें उतर परगट केलां डिकन डायरल डायस, ताका हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी ताका शाबास्क दिता. बरे भाशेन ताणें देवाच्या उतराची मोडणी केल्या आनी आमी दोगोय तुमकां सगळ्यांक देवाचे कुरपेन बोललो दीस हांव येता. हॅव अ नायस डे. आनी देवाचो आशिर्वाद देवाची कृपा आमी तुमचेर मागता. सर्वस्पोर तुमचे सोबे आसूं, तुमचे सोबे आसूं. आनीक सोर पदवेदार देव बाप आनीक पूत आनीक पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. गीत घेवया F20, page 95. Samsar sopa purya tumche sagati avasa. Samsar sopa तुमचे सांगती हांव आसा. बापान म्हाका धाडलो तसो तुमकां धाडटा. पवीत आत्मा केयात ताच्या बळान सोक्तेन देसांत सगळ्याक म्हजे कफाय जायात. संसार सोपो पुर्यान तुमचे सांगती हांव आसा. संसार सोपो पुर्यान तुमचे सांगती हांव आसा.